इन्सिडेंट जो जाल्लो आसा तुज्या वाठारांत भितर कसो जालो तो? आज दनपारचे 12:30 हिंगा ती ओक करोलिना म्हणटा ती हिंगा गार्डनाक काम करताली आनी अशें ताका आमी दिसलीच म्हाका तोरां त्या आम्याक ती गेली तोर काडपाक दिसपाक गेली. तोर ताका 2-3 पडले, ती घेतली ताणें वयर पयलें आनी तोर दिसली म्हणटा तिंगा एक पायप आसलें लोखणाचें. त्या पायपान ती तोर काडपाक गेली. ती लायन आसली ती बरी सकल आसली. त्या लायनीची ताका त्या बायलेक बरें कळना. त्या बायलेचें नांव आहा सोकोरिना फारिया म्हणून. आनी ताका बरें ताका दिसना तेन्ना ती लायन लागतना ताका तो उच पेटलो आनी ती थिंगाच त्या उच करपोन सा गोबर जालो तेजो सामको इतलें हें. आनी तें मना आमकांय बरें दिसना कित्याक अशी एक्सिडंट जावप म्हणल्यार. आनी ही लायन म्हणजे म्हाका दिसता गोवोरमेंटान ती एक्शन घेवन ती अंडरग्रावंड करून केन्ना काडपाक आसली. तुमकां दिसना की जेन्ना गव्हर्मेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेन्ना शटडावन घेता तेन्ना हांगा दुर्लक्ष जाता अशें दिसता? दुर्लक्ष जाता हिंग केन्ना कित्याक चुट्ट पडोन की हर टायम उच पेट्टाच आनीक हे डिपार्टमेंट तितली एवढे भोंवूय पळोवपाक बी येयनाय. सर पण आमी आनी एक आयकलां की अशे एक्सिडेंट जे आसा ते हेजे पयलीं हांगा ह्या वाठारांत भितर जाल्ले आसा. ह्या चोगले टायमाचेर भरपूर हिंग लोक कितले मेल्ले पिसान आसाय टायमाचेर. पूण हितून दिसता आमकां ही पायप लागले कितें. नमस्कार. आमी दुर्दैवी घटना ज्यो आसा त्यो केन्ना कोणाचे आनी कशे आकस्मीत येत हें सांगयना. मरण हें सगळें आसता, पूण मरण येता आसतना सुद्दां वेगळे पद्दतीन येता. केन्ना कोणाचो दुर्दैवी अंत जाता हेंवूय सांगपा येना. ओ कोरिलिना ह्या हॉलांत काम करपी एक महिला जी आसली सुकोरिना, आनी हे सुकोरिना काम करता आसतना तिका ह्या सायडीच्यान ह्याच हॉलाच्या सायडीच्यान तुमी पळयत जाल्यार एक आंब्याचें झाड आसा आनी त्या आंब्याक तोर जी आसा ती पिकले आसली. कोणाक तरी दिसता की तोर जें आसा आपूण आपल्या भुरग्यांक व्हरतलें आनी ह्या आशेपोटी ज्या हॉलाक ती काम करता त्या हॉलांतल्यान तिणें पांय पडलें आनी फाटल्यान तुमी जो आंबो आसा तो पळयतात आनी त्या आंब्याची तोरां काडपाक लागलें. तिका पडलेलीं 2-3 तोरां मेळ्ळीं, पूण तेजे नंतर तिका दिसलें की आनी त्यो पिकलेली तोरां आसा आनी ती काडटलीं. पूण तिका इतली खबर ना की सायडीच्यान जी हाय टेन्शन लायट गेल्ली आसा ती खंय तरी मृत्यूचो वाट तिजो पळयतालो, काळ तिजो वाट पळयतालो. पूण तिका कळना ती तोरांचें इंटेन्शन उरलें गेलें तोरां पळोवन आनी ज्या खांद्यान ती तोरां आसली ती काडटा आसतना खांद्याक स्लीप जालें. हाय टेन्शन वायरीक जेन्ना तिजी हें लागली ती वायरी लागले नंतर ती तशा तशी थंयच जळोन मृत्यू जाली. आनी तिची जी बॉडी जर पळयत जाल्यार कंप्लिटली कोळसो जावन गेल्लो आनीक सगळी जळोन गेल्ली. पूण आमी अशें म्हणटात की नियतीचो खेळ हो आगळो वेगळो आसा. नियती केन्ना कोणाचे घाला घालीत हेंवूय सांगूंक शकना, केन्ना मृत्यू हो कोणाचे इतका सांगूंक शकना. आतां आमचे सरपंच जे आसा तेणीय सांगलें आसा की जी हाय टेन्शन वायर आसा आतां जर आमी सायडीन जर पळयत जाल्यार कंप्लिटली आमी जवळ जवळ 3 मिटरांचे इतल्या हायटीचेर ती देंवल्ली आसा. आनी खरोखरच ही डेंजर हें आसा हायलायन लायट जी आसा, कारण ही हाय टेन्शन म्हणटात आनी ह्या हाय टेन्शन लायट जी आसा ती तुका ओडून घेता लोखणाक, ती तुका भायर मारना अशा परिस्थिती लागून उरली आनी तिची हड्ड्यार पायप उरले आनी ती कंप्लीट जळ्ळी. केपें पुलीस स्टेशनान हांगा पंचनामे केलो आसा. तशेंच हें आमी म्हणटात की चौगुले जी हें आसा कंपनी पयलींची हांगा हो इन्सिडेंट जाल्लो आसा. म्हणटनीक डिपार्टमेंटान हांगा लक्ष दिवपाक जाय. ही हाय टेन्शन वायर जी आसा एक तर अंडरग्रावंड केबलिंग ती करची किंवा हेजी जी हायट आसा किंवा देंवलेली वायर जी आसा ती वयर काडपाक जाय अशेंय सरपंचान सांगलें आसा. आमी हो वाठार जर पळयत जाल्यार ह्या वाठाराक आतां इतलो सगळो उजो लागलो आसा. ह्याच वायरीक लागले नंतर टच जाले नंतर आनी तिची बॉडीक जेन्ना उजो घेतलो तेन्ना ह्या सगळें रान जें आसा तें पेटोवन उठलें. म्हणटनीक लक्ष दिवपाक तितलें जाय. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तितलें एक्टर वचपाक जाय. आनीक ज्या बायलेचो सुकोरिनाचो जीव गेल्लो आसा तिच्या फॅमिलीचेर किंवा त्या वाड्याचेर एक आकांत येयल्लो आसा. जेन्ना ती ओ कोरोलिना ह्या हितून भितर काम करताली आनी काम करता आसतना दुर्दैवी अंत जाता आनी हितूंतल्यान आपलो परिवार सांबाळपा खातीर किंवा परिवाराक आपले उदरनिर्वाह करपा खातीर ह्या ओ कोरोलिना काम करताली. पूण हितूंतल्यान तिका एक आशी जाली, तिका एक दिसलें की तोर पिकले आसा आनी ह्या तोरा खातीर तिजो आयज जीव गेल्लो आसा. आमकां अशेंय कळ्ळें आसा ह्या वाठारांत भितर ह्याच कंपनीच्या सायडीन हेजे पयलीं अनेक जाणांनी हांगा गळफास लावन जीव दिल्लो आसा आनी ही एरिया तशी धोकादायक स्थितीक आसा अशेंय कळ्ळें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.